आई तू सांग, तू त्या दिसा पणजे गेलेली, आता हूं आता दिल्लीक वचपाचें हांव. आम्ही खंय व्हरता थंय पासून वयतली. तूं वयता पूण आमचे हे मेळ्ळे अशें आमी हांगा खंय उरचेनी ना. उठपाचें ना. ना आमचे आमी हक्काक लागून बसल्या आनी फाल्यां सान मेल्यार जाता पूण आमी हक्क आमचे सोडची ना. आमचे सगळे हेणी ना सांगता इकून आतां आपल्याक दादागिरी करता आमकां वयता वयता आमी कित्याक सोडटली. आमी हांगाच आमच्या भुरग्या बाळाक जाय म्हणून बसल्या. भुरग्या बाळाक जाय म्हणून. तूं रोयताली थिंगा न्हू? काजी आयल्यो त्यो काजी धुडो राखून आमी भुरगीं आमची आतां मुठ्याक सतळ मयटा लोकांच्या. आनी ना सांगता हेणी सगळीं नाशी अडकून आतां आमकां सटयता. ना सगळें इकून दोंगर आमचो. आनी पूण आमी आतां हे घेतल्या शिवाय ताका धांवणिल्या शिवाय आमी उरची ना. उरची ना. टायम लागलो जाल्यार मागीर लागल्या लागून आमचे आसून आमकां टायम काडटा. आमी तेज्या हक्काक झगडाना. आमच्या हक्काक झगडाता. तेजे आमी तेणी केलां ते आमी इकून तेजें खावन आमी तेज्याक झगडटा. आमचे इकलां तेणी आनी उलटो आमचे आमकां टायम काडटा. तेजे कडले पयशे आमी मागोवन गेले आमकां दी म्हणून ना म्हणून. तो आतां कित्याक आमकां खातीर सतयता हो. आनी वयल्यान आतां आमकां दीस काडटा आमचे 2 वर्सां 3 वर्सां कित्याक लागून 2 हेणी जाता. आमकां 3 म्हयने वर्स आमकां सोदून हांगा बसयता. पूण ताका धांवलेल्या शिवाय आमी उरची ना. उरची ना. आमच्या हक्काक झगडाता आमी. आमी तेज्या हक्काक झगडाना. हक्काक लागून तो बसलेले आहा आनी हक मेळसर तूं हिंगासर बसता. हांगा बसता. तूं तोकोंक ना तो? ना तोकोना. हांव जगता. हांवें वर्सां काडली न्ही त्या दोंगराक. आमी जीव सोंपयला हें करून लाकूड बणी हाडून सगळें कराड भराड काडून. आनी आतां तो आमकां हें करता. हो केन्ना तो रे हो कालचो आमकां सांगतो. आमी आतां थंय तेंचे वर्सां काडल्या कामान धंद्या. आनी हेका कशें कळ्ळें तेजें म्हणून आमकां हें करता. आमच्या कानांत आमी शिक्षण आमी अक्कल आहा तशें आमकां. आमी दुसऱ्याचें नागून पोट भरीन आमचें स्वताचें आमी 10 पयशे ते कोणाचें रीण काडलें आमी हें करता. आनी हे लाखाच्या करोडान जोगता तांकां विकता आनी खाता तेन्ना ते हें जायना. तांकां लज दिसना. आमकां लज दिसता 10 रुपया कोणाचें रीण आहे. जिखतेली दिसता तो? जिखतेली लढाई? हो. आनी आसाई शांतादुर्गाला आमकां तितले हक्क आमचे मेळून. तिका तो अभिमान तो ना जाल्यार वगडयतली ती आमकां गांव भायर धाडटली. ह्या गांवांतले भायले आमच्या गांवांत कित्याक रे आमच्या गांवांत आमकां जावं. हिका तो अभिमान आसल्यार आमकां आमचे मेळून दितली. तूं देवीचेर भावारता? हय देवीचेर बांदून दवरला सगळो भार.